नमस्कार. रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार ही आम्ही सुरू केल्ली सिरीज. या पहिल्या आमच्या एपिसोडान भितर गोंयचे नामनेचे उद्योजक अनिल खंवटो सरांनी मुलाखत दिल्ली. तांणी आपलें मत उक्तायलें. आयज आमी एका अशा मनशाक मेळपाक आयल्या जो सदांच चर्चेन आसता, जो सदांच एक्शन मोडा भितर आसता, जो कितेंय आसत कितें उलोवपाक तो भिना, कितें आसत जाल्यार तो थेट उलयता. कोणूय आसो ताका आंगार घेवपाची तो एक आपली कॅपेसिटी दवरून आसा. असो गोंयचो सरकारी सेवेंतलो मनीस. इतलें सांगले उपरांत तुमकां लक्षांत येतलें, पूण आतां वळख ही करून दिवपाकूच जाय. ते म्हणजे काशीनाथ शेट्ये आमच्या बरोबर ते आसात. सर तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें आमी एक सिरीज सुरू केल्या, रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार म्हणून. आतां ह्या सिरिजा अंडर तुमकां घेवपाचें कारण तुमी आसात अस्वस्थ काय हो प्रश्न म्हाजो पयलो तुमकां आसा. ना, आमी अस्वस्थ बीन तशें कांय ना. आमी कितें आसा तें तोंडार उलयतात. आमकां आसता आनी आमी कोर्टान वतात. आमी अशें उलयतात अशें न्हय. कितें रॉंग आसलें जाल्यार आमी तें दाखोवन दिवपाचें आमचें. पूण अशें भायर हें करप तशें आमचें काम ना. आमी कितें आसा तें ओपनली कोर्टान वचून घालून वी फायट फॉर इट. तुमकां कोर्ट हो एकूच आधार दिसता सद्याच्या ह्या लोकशायेन? आमी लिगली वतात सर. कितें उलयलें ते कोणाचे कितें एलिगेशन्स केले, कांय प्रूफ ना, कोण सांगता म्हणून केले किंवा कोण पयशे दिता म्हणून केले, हें असलें चलना. तूं जेन्ना लिगल वता तेन्ना तुका हें सगळें ध्यानान दवरून वचचें पडटा. सो वॉट एवर यू डू. आतां पळय, लोक येतात, फेसबूक ट्रायगर जातात, वॉट्सॅप गुरूज जातात. आमचें तशें ना. आमकां कितें दिसलें आमी बरोवन घालतात, ताजेर रिसर्च करतात, ताजेर RTI घेतात, सगळें आमकां घेतात आनी देन वीच ताजेर तुका कितें डिफेमेशन येना, तुका बाकीचे गोश्टी जायना. तूं सगळ्यांक पयलीं चान्स दिता. आमी तांकां चान्स दिता. थोडे जाण त्याच दिसा इम्प्रूव करता. वी डोंट गो टू कोर्ट. जेन्ना जायत ना तेन्ना आमी कोर्टान वचपाक. पूण मॅक्झिमम कामां आमची जातात. बरें, आतां परतून तुमी एक एक्शन मोडान येयला तें म्हणजे परत केबल तुमी आतां कट करपाक लागल्या. अशें कितें केन्ना तुमी स्टॉप जातले काय हें सगळें मोहीम फत्ते साफ करून सगळें मागीर काशीनाथ शेट्टी हे तशें आमी पळय सर, कितें आसा, पयशे आमकां 110 कोटी येवंक जाय. तुमी थोडे तरी भरा म्हणून सांगले. 1 रुपया भरूंक ना फ्रॉम 2019 2021 आनी थोडे भरूंक ना. आनी कोणा कडेन एकट्या कडेन लायसन ना. आनी एक्सिडंट जायत वता तांकां कंपेन्सेशन दिवपाचें आसता. कोणूच आपलो केबल न्हय, तुजो केबल न्हय, ताजो केबल न्हय, आनी कट केलो न्हय केबल, रायट फ्रॉम बस स्टँड टू मिरामार नवो केबल येता. तो केबल तस्सो कट जाल्लो उरता सगळे कडेन. कित्याक तांकां स्वताकूच केबल खबर ना खंयचो केबल आपलो तो. सो म्हणून आमी तांकां कलर कोडिंग दिल्लें. कोण करपाक तयार ना, कित्याक ते म्हणटा म्हारग पडटले. पूण ते तुमकां पळय रेंटल घेता, 1 सेकंड मायज दिना. बरें, हे 110 कोटी आमकां कितें येवपाचें दिया आनी तुमकां कितें आय एम स्टेबिलिटी बीन हांव पळयता. तो पोल फाल्यां पडलो जाल्यार आमचेर येतले. आमकां ते दोश दितात. ते आमचे कडेन धांवन येतात. तांकां कोणा कडेच ना. पोला वयल्यान वता की आमचे कडेन धांवन येतात. सो तूं कितें आसा तें सारकें घाल, कितें आसा तें कर आनी वी आर रेडी. सो 110 कोटी तांचे कडल्यान येवपाचे आसा आमकां सरकारान. आनी तुमी आतां हो प्रोसेस स्टार्ट केल्ल्यानूय तर कोणी भरपाक सुरवात केल्या काय? 1 रुपया येवंक ना. आनी कोण कोर्टाक गेला तोय 1 रुपया भरपाक तयार ना. ताणें नांव आपलें बदललां. पयलींचें वाचोंक जाय म्हणून नांव बदललां, एरियाज वाचोंक जाय. तशें जायना न्ही तें. आय वील सी दॅट वन एंड हांव फायट करता. हांव 1 रुपया तातूंतलो वसूल करपाचें ट्राय करता. म्हजें काम तें. गव्हर्मेंटान म्हाका त्या लागून दवरला. लोकांचेर पयशे आतां पळय, इलेक्ट्रिसिटी आमी तुजें कशें कट करता आनी तुका आसा जाल्यार भरूंक लायता, तशें हांचे कडल्यान भरून घेवंक जाय. तें तुजें बील कमी जावपाक आमी ट्राय करता. ते पयशे आयले जाल्यार तुजें बील मातशें कमी जातलें. बट हातूंत तुमचेर दबाव चेपणें तें सगळ्याक येता न्ही. तो सो वी आर फायटींग. दबाव चेपणें नासता म्हणून कित्याचेर आसतात, पूण आमी दबाव घेना न्ही कसले. फाटीना तुमचो इश्यू जालो न्ही, दिगंबर कामतीन कितें तरी बरोवन तुमच्या नांवान दिल्लें पळय. सो हे राजकारणीत पिडना तुमकां? यार तूं कित्याक इतलो हें करता काय? कितले वाटी पिडटा तातूंत कितें आहा? पिडलें म्हणून तुवें सोडत जाल्यार तूं गेलो न्हय. आनी फाल्यां कितें हांव रेडी आसताच. कितें जर तुका जाय, यू हॅव ऑल द रायट. गव्हर्मेंट हॅज ऑल द रायट टू टेक ऑल एक्शन्स ऑन मी, बट करेक्टली एक्शन. हांव तांकां बरें केलां, ताका बरें केलांच म्हणटा. लायक CMन आमच्या स्टाफ सिलेक्शनाचें केलां. टुडे एवरीथींग इज ऑन मेरिट्स. हांव ताका सल्यूट करता ह्या लागून. कोणूच मेरिटाच्या भायर वचना आज. पण दॅट शूड बी द केस. लोकूय येता नाल्यार कोणूय खंय पळय मागीर ताका एलिगेशन जॉबाचे येताले. आतां जॉब्साचें एलिगेशनूच येवपाचें ना. वी आर मॉनिटरींग इट. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर तुमी खूश आसात? व्हेरी खूश. हांव ताका सल्यूट मारता. आनी ताका तें केलां पळय, ताका खूब विरोध आशिल्लो. ताणें एकट्यान फायट करून घेतला. क्रेडीट शूड बी गिवन टू हिम. सो सगळें बरें ते बरें म्हणटा तुमी? बरें ते बरें, वायट ते आमी पळय.
आता कशें सरकारान ऑनेस्ट लोक आसता करप्ट, आमी करप्शनाचेर बॉब मारूकूच जाय. ऑनेस्ट लोकांक आमी सलवार करूंक जाय, हे म्हजो हेतू आसा. कितें रॉंग केला बाबा, सरकारान रॉंग केला, हांव दाखोवन दिता. मागीर तुमकां कितें करपाचें आसा करा. कित्याक फाल्यां ते व्हडले जावन कितें स्पोर्ट जावच्या परस वी कॅन इम्प्रूव ऑन इट. सो तुम्ही सरकारी सेवेन असून सुद्धा तुम्ही इतले एग्रेसिव्ह असतात. हय. सो हे बाकीचे तुमचे सारखे जे अधिकारी आसा पळय हय. ते असे आमकां दिसना, ते मूग कितें घेऊन तांकां बसतात. लिपो पळय, म्हाका काय लिपोवपाचें ना. तुम्ही असे कोण शिष्य बीन तयार करून आमचे शिष्य अशे सेवेन गव्हर्नमेंट गव्हर्नमेंट सेवेन कोण ना न्ही तसो. गट्स आशिल्लो मनीस ना. गट्स आशिल्लोय ना आनी नो वन इज रेडी. आतां पळय हांव फाल्यां घरा वचपाक तयार आहा, तसो कोण रेडी जाय न्हय. तूं ना जाल्यार फाल्यां सीट खाली केलो चल घरा. वी आर रेडी फॉर दॅट. कित्याक रॉंग ते रॉंग. म्हणजे अशें म्हाका ते पचना. बाबा कोणें कितें केलां, गरीब मनशाक त्रास करप आनी कोणाक हें करप तें म्हाका पचना. कितें केलां आतां बी टेक आमी 40 लायसन्सां घेवन प्रत्येक ऑनेस्ट मनीस तो घर बांदता आपलें, आनी दुसरो येतलो कांयच लायसनां घेवचो ना आनी दॅट वी आर ऑपोजींग. सो तुम्ही घराचो मुद्दो काढलो. आता तुम्ही सीएमाची तोखणाय केली स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक लागून, आणि या सरकाराच्या माझे घर योजनेक तुम्ही कोर्टान आव्हान दिला, चॅलेंज केला. ते लिगली केला तुम्ही. ते आतां करूंक ना. तुमी मिस्टेकन आसत. हांवें 2016 केला आनी तेन्ना म्हाका एमायकस सुद्दां हायकोर्टान दिला. इट इज एडमिटेड एंड एड इंट्रीम इज रनिंग. म्हणजे हांव जिखलो जाल्यार ताजे बरोबर हे सगळ्यांची घरां वतली. हांव हरलो ते जिखले तांची घरां. ते पण दॅट इज लिगली. तू कोर्टान फायट कर, तू जिखलो, तुझे जर सारखे म्हणणे आसत तू जिखतलो, तुझे रॉंग म्हणणे आसा आनी हांव जिखता. लायक हिमाचल प्रदेश सगळे हल्ले आमच्या एक्टिविस्टाचो विन. दॅट इज अ लेटेस्ट ऑर्डर वीच इज देर वीच स्टँड्स टुडे. सो तशें जर जालें जाल्यार सगळे इलिगॅलिटीज वतले. नाल्यार कोणी रस्त्यार बांदतले, कोणी बरें. म्हजी येवजण हांव तुमकां ताणें म्हाका ऑल्टरनेटीव मागला. हांव कितें म्हणटा, प्रत्येक गोंयकाराक 100 स्क्वेअर मिटर एक बिल्डींग बांद. आतां इंदिरानगर बिल्डींग बांद, बोती डोंगर बिल्डींग बांद. 50% त्या लोकांक दिया, तांकां एक फ्लॅट दिया. तितलो लायक धारावीन केला तशें त्याच एरियेक सगळ्यांक अशें 400 कोणाक, 1000 कोणाक, 500 अशें ना. मॅक्झिमम 50 ते 100 तेज्या भितर कितें आसा पळय, कितले मेंबर्स कितें आसा ते तुमी ताका एका जाग्यार हाडा. रिहॅबिलिटेशन बोर्ड आसा तातूंत घाला. डू इट. ना बट सीएमान एक स्टेटमेंट केलो, ते आमी उलोवया. तुम्ही विरोध केला त्या योजनेक. सीएमान म्हणले की थोडे लोक पयशे घेवन गेले म्हणून कोर्टान बिल्टान किंवा हे केलं. वचू शकतात. ही शूड टेक एक्शन ऑन देम. ताणें ताका जर खबर आसा ताणें नांव सांगून ताका भितर घालूंक जाय. इट इज कित्याक आमकां तरी CRPCन आनी BNSन शिकयला की तुका खंयचो क्रायम जाता किंवा कितें कळटा जाल्यार यू हॅव टू टेक एक्शन ऑन देम. सो तुम्ही सीएमाक एडवायज करता की हांव सर तो ही इज माय बॉस, ही इज अ बिग मॅन, आय कॅनॉट नाही. पण एक तुमचे एक हे म्हणणे आता ते असे आता ते पूजा काय कोण ताणें नांवां घेतली बेश्टीच अशी नांवां घेतात म्हूण तशें जावंक जायना. कोणें अशे थोडे बरे लोकांचे हे जावपाक शकता तातूंत म्हणून कोण तो पयशे घेता. सीएम तुमचो बॉस म्हटलो, तुमचो दुसरो बॉस ढवळीकाराचेर आरोप जाले तुमकां. आता पळय कोणीय कोणा तेच सांगता न्ही, कोणीय कोणाचेर म्हजेरूय आरोप करूं शकता पूण देर शूड बी अ प्रूफ. तूं आरोप करता प्रूफ जाय आनी प्रूफ घेवन तुवें करपा. आतां ना म्हणना आमी कशे RTI घेता सगळे. आतां ते जुळोवंक जाय. ते जुळत ना, तो मिनिस्टरूच ना. कशे जुळटले तो मनीस सांगना कशे जुळटले. बरें तूं पयलींच्या लोकांक जांकां जॉब दिला तांकां सोडटा. आता ताकाच करता जाका तुवें पयलीं थोड्या लोकांक जॉब दिले पयशे घेवन ते पचले. मागीर तुवें खाल्लेले पयशाचे तूं लोकांचेर घालता. दॅट इज नॉट द केस न्हू. तुवें ताजें हें कर. बरें तुका आतां नार्को टेस्ट, तूं नार्को टेस्ट घेवपाक तुवें कोणें हाडयला. नार्को टेस्ट घे, ते सगळे बडबडटले थंय. दुसऱ्याची घे म्हणून कितें सांगता. तुजी पयली दी, लेट सी तुजी घे आनी आपल्या पासून सुरवात कर. आनी तुवें जर कन्सेंट दिली तुजी नार्को टेस्ट करपा आता आनी तुजे सगळे काडपा. आतां कितल्या जाणांक जॉब दिला. बरें तूं म्हणटा 80 लोकांक दिला, तांचे तरी पयली लिस्ट दी. अशें आसा. सो हे सगळं दुबावीत सगळो व्यवहार आसा. कोण काय सर एलिगेशन करपाक फेसबुक गुरूज व्हॉट्सएप टायगर्स भरल्या म्हणून आमी तुका कितें सांगता RTI घे, तुजे फॅक्ट्स करेक्ट घे म्हणून आमी कोर्टान जेन्ना तुजे फॅक्ट्स आसता तेन्ना तुका एफिडेवीट मारचें पडटा. नाल्यार तूं त्रासान पडूं शकता. आतां हांवें एफिडेवीट मारला, सगळें केलां. आतां तूं म्हणटा 2016 जेन्ना ते रोका म्हणजे रेग्युलरायझेशन वताना ते आशिल्ले तेन्ना 22,000 एप्लिकेशन आयली. 8,000 केली. SDM कलेक्टर मामलेदारान त्याच्या नंतर 2017 ती 14,000 घरां मोडूंक जाय आशिल्ली, मोडूंक ना. तांचेर आमी एक्शन घेतलेच. दे वील बी इन फॉल्ट. आनी कित्याक म्हणूंक ना केले जर रेग्युलराय
दुसऱ्यांचे मोडपाक सांगलें तुका एज पर तेतून एक्टान सांगला की तुजी ड्युटी आशिल्ली मोडपाक, कित्याक म्हणूंक ना तुवें वाडयले वयल्यान आनी तांकां बांदूंक दिले. दॅट एक्शन ते कोण कोण आसा, कोण कोण आमचे सगळे लिस्ट काडलेले आसा आमी, दॅट दे वील फेस. तो कलेक्टर सुद्दां खंय गेलो, ही वील कम हियर अँड फेस इट. आय हॅव गिवन इट आनी नोटीसी दिल्ल्यो आहा, सगळें केल्लें, दॅट दे वील फेस. सो तुम्ही म्हणटा की हे आता जेन्ना तुम्ही 2016च्यान हो सगळो संघर्ष सुरू आसा, हांव संघर्ष 2010 गव्हर्मेंटाक बरोवन दिला की अशें म्हजें आसा. 2दा VRS घातल्या, तातूंय बरोवन दिला, म्हाका टायम नाय ते, बट इट वॉज रिजेक्टेड. तुम्ही VRS घातिल्ली? घातिल्ली, 2दा घातलेली, इट वॉज रिजेक्टेड. आणि म्हजे एजीन सुद्धा ताजेर हे दिल्ले आसा. सो ते सगळें सरकार सोडपाक सुप्रीम कोर्टान एका MLAन म्हजेर एलिगेशन घातलेलें. तो MLA आतां ना, की ताका आमी भितर उडयलेलो. त्या MLAन म्हजेर एलिगेशन घातलेलें की हांव अशें करता. आय हॅड टू फायल अ एफिडेविट इन सुप्रीम कोर्ट अँड देन सुप्रीम कोर्ट ऑन लोकस स्टँडिंग, सुप्रीम कोर्ट डिसमीस दॅट एप्लिकेशन. कोणाच्याच आयकना, तो म्हणपालो अशें कांय बरयलेलें ना. आनी देर वॉज अ जजमेंट बाय द सुप्रीम कोर्ट सेईंग दॅट डिफरंट क्लास नासता, गव्हर्मेंट सर्वंट ऑर समथींग, तातूंत सगळ्या जाणांक रायट आहा PIला. आनी स्टेटाक 5 लाख रुपया फायन दिला, स्टेटाक 5 लाख रुपया फायन. सो दोज वॉज प्रोड्यूस, दॅट वॉज टोल्ड, सगळें आशिल्लें. आनी हें म्हजें नवें न्हय, हें म्हजेर केन्नाच्यान जाता. हांव आतां 25 वर्सां त्याच हेतून आसा. आय हॅव जॉयन, आतां 34 years ऑफ सर्वीस जाली म्हजी. म्हाका ना न्हय, हांवें खूब भोगलां. म्हणजे आतां कात दाट जालें. हांव ते कितें आसा सारकें नाजाल्यार पळय, म्हाका ते हाजी आनी लोकांचें वायट जमना. आय वील गो होम स्ट्रेट अवे. इलेक्शनाक बी देंवतले केन्ना फुडें? ना, म्हाका पळय, हांव म्हजें काम सारकें करता, आय एम नॉट. पूण कोणें म्हज्या पोटार खोट मारली आतां, मागीर कितें करपाक, तांकां जर हें करपाचें, मागीर म्हाका काय रायट. तुमच्या सारको मनीस जर आयलो, जर म्हाका इलेक्शनान, म्हाका एक्चुअली म्हाका पॉलिटिक्सान हें ना. आय एम अ कॉमन मॅन. कॉमन मॅनानूय खूब करपा जाता, उलो मारून लोकांक एकठांय करून करपा जाता. वाय यू हॅव टू बिकम अ पॉलिटिशियन ऑर अ मिनिस्टर? कॉमन मॅनाक चड वालोर आहा मरे आज. ही हॅज टू टेक कॉमन पीपल अँड गो अहेड. कित्याक तुका मिनिस्टरूच जावंक जाय? अशें जायना, आतां आमी करना. बरोबर. मागीर कितें करपाक बरे मनीस येवपाक जाय म्हणटा न्ही राजकारणान. सो तुमच्या सारको मनीस जर आयलो आनी एक जर दिता वाट दिता, हांव राजकारणान आयलो सेम. काय तुमी फील्ड बसचे ना राजकारणान? आय वील. म्हाका तशें हांगाच जेन्ना तूं आमचे असलो म्हणजे तर फटिंगपणां उलोवची पडटा. आमकां काय फटिंगपणां जमना. आय डोंट थिंक आय वील बी फिटींग इन दॅट स्लॉट ऑफ. सो माझे घर येवजणेक आतां विरोध जाला पळय, खुबशे लोकांक थाकायूय मेळ्ळ्या. बिकॉज जे निजाचे गोंयकारां अशे हे भायले येवन हांगा रावन ते येवजणेचो, बट जे लोक गांवांनी रावतात, कोमुनदादेच्या जाग्यांनी रावतात आनी केन्ना 30-40 वर्सां पयलीं कोणी तरी तांकां तेन्ना कांय शिक्षण नासता, थंय बांद वचून अशें म्हणून कोणूय सांगता आनी तेंच्यांनी ते बांदले. पळय, तरी हांव तुमकां सांग, कम्युनिदाद जाग्यान बांदले जाल्यार ताका एक मर्यादा घाला. सो तुमचो गोंयकार, म्हजो कोणूय गोंयकार जावं कितें, ताका 100 स्क्वेअर मिटर दिया. ना म्हणना अशें 400-800, तो टॅनंटूय 10,000, मग भाडकार रडत बसप. वी हॅव टू टेक सायड्स. म्हणजे काय, हांव तसले म्हज्या भाटांनी हे असले कांय ना आनी हांव तातूंत. तुमी भाटकार हरशी? हय, आमचे आसा, पूण आमचे असले हातून हे कांय ना. मुणकार बीन कोण ना? मुणकार बिणकार आतां आमचे कांय ना. भाटाचे वी हॅव ऑल सेटल्ड. आमकां तसले कांय ना. आनी म्हजे तश्यो केसी ना कोणाचे. हांव भाटकाराची सायड घेना, मुणकाराची सायड घेना. बट आय एज अ हे ताका मुणकार भाटकार आसा जाल्यार ताका 300चे आहा 300 ते कितें आहा ते घेवप कायद्यान. सो तुमचो विरोध हो सरसकट सगळ्यांक ना? तुमचो विरोध हो स्पेसिफीक हे जे भायले ना, भायलेच अशें न्ही, कोण बसता त्या हितून दिया. तातूंत आसा रेग्युलरायझेशन करपाचें सगळ्या एक्टांनी आहा, पंचायतीन आहा, हातून आहा, तातूंत बसता. मातशें हें आसा दी, पयलींची घरां आसा दी, हांव ना म्हणना, पूण सरसकट दिवप आय विल नॉट बी देयर. सो तुमी एक प्रकार तुमकां विलन जे करतात की सगळ्या सरसकट येवजणेक तुमचो विरोध, तशें ना. जे निजाचे गोंयकार कोण आहा तांकां मेळूं लाभ म्हणटा तुमी, अशी तुमची भुमिका? म्हजी भुमिका ते कितें आसा पळय सारकें, तूं जर आमकां दाखयशी. आतां म्हजी भुमिका पयलीं म्हणजे आय विल क्लियर यू. आतां ते रॉकाच्या अंडर 22,000 आयले एप्लिकेशनां. लॉच पळया, तुजोच लॉ पळया. त्या लॉ अंडर तुवें सांगलेलें 6 म्हयन्यान रेग्युलरायज कर, 6 म्हयन्यानंतर सगळें मोडप. तुवें आतां हें करूंक ना. फुडें येतलो तोय मिनिस्टर, म्हणजे ते सरकार तशेंच करताले. मागीर ते रेग्युलरायज 2050 पर्यंत करताले आनी हें मोडपाचें केन्नाच जावचें ना. सो हांव कितें म्हणटा, तूं घातला न्ही, तूं तुजें तरी काम कर. 2016 तुवें एक विंडो उतर दिला ते पाळ अशें म्हणटा तुमी. हय, तुजें पाळत ना तूं आनी वयल्यान वाडयत वता, फुडें वता. बरें, तुका आतां फुडें क्वेश्चन. 2014 ते 2025 म्हजो मनीस आनी म्हजें घर न्हय, तो कोणाचो मनीस? समज आतां तुवें न्ही घर बांदलें 1 एप्रील 2014, तें म्हणप
म्हणजे तू 28 फेब्रुवारी 2014 पर्यंत तू आयलो, मग 1 एप्रिलाक तू येना, तू म्हजो गोंयकार जायना, हे कितें ते डेफिनेशनूच येना सारकें ना. तशें इक्वॅलिटी ना. इक्वॅलिटी आर्टिकल 14 आर्टिकल 16 हेतून कांयच इक्वॅलिटी ना. सो ते इक्वॅलिटी धरूंक जाय तुवें, प्रत्येकाक तितलेच दिवंक जाय, तशें दिवंक जाय. कॉमन हें दवरा तुमी, वी वील सपोर्ट इट. बरें, तातूंत तूं सारकें हें करा, कोणाचें कितें आसा सारकें हें करून मागीर घाला न्हय लोकांक. बेश्टेच तुमी सरसकट दिवप इज नॉट करेक्ट न्हय, अशें आमचें म्हणणें. तुमचें म्हणणें आनी तुमची चालू उरतली फायट. तुमची फायट चालूच आसा न्हय. 2016 हें आतां तुमी बरें, आतां 2016तल्यान हांवें कंटिन्युएशन घातलं. ते म्हणजे नवी काय न्हय, ती हांव त्या हेका नांव एक बदललें तेंच्यांनी. ना त्याच नांवां ना, आनी त्याच जे स्टार्ट आहा, त्याच्यानूच स्टार्ट जाला हे तुका हांव दाखयता. तूं पळय. आनी म्हज्या पेटिशनांतल्यान मागीर हांवें 2022 HN नंबर चॅलेंज करा, PIL 6 of 2. अशें म्हणजे सगळे चॅलेंज केल्ले आसता आनी ते स्ट्रेट अवे एक धरलो जाल्यार तुवें तो इशू घेवंक जाय न्हय. वी टेक इट टू द लॉजिकल एंड. इवन तुवें फॉरेस्ट रायट तातूंत म्हज्या घरान फॉरेस्टाचे एक थोडे आहा, तोय आमी हें केला. आतां तो टायगर वी डू इट न्हय. टायगर रिझर्व जावपा जाय दिसता तुमकां? हय. कित्याक पळय, आतां तूं तुजें घर म्हणटा टायगराचें घर न्हय. तूं टायगराच्या घरान कसो वता तर भितर? बरें, तांकां कितें फॉरेस्ट आहा, तूं तांकां रिहॅबिलिटेशन आसा न्हय. यू कॅन गो फॉर रिहॅबिलिटेशन. तांकां खंय बसोवंक जाय तांकां बसय, कितें आसत जाल्यार कर तूं. बट जेन्ना सरकारान ती म्हादय वायल्ड लायफ आनी बाकीच्यो डिक्लेअर केलो पळय, त्यो अचानक तेन्ना राष्ट्रपती राजवट आशिल्ली, तेन्ना ते जॅकब म्हणून आशिल्ले तेणी तेन्ना म्हजें पेटिशन अजुनी चालू आहा. हांवें इंटरव्हेन्शन 1999 इंटरव्हेन्शन आहा, तें चालू आहा. आनी तातूंत हांवें आमचें सगळें चालू आहा आनी दॅट वील बी गोईंग ऑन. ते आमच्या हायकोर्टानूय चालू आहा, सुप्रीम कोर्टानूय चालू आहा. आय एम वन ऑफ द पेटिशनर्स इन दॅट. सो अशें आमचे बाकीचे चालू. एनवायरमेंटाक वी आर व्हेरी आनी इट इज अवर जिवाळ्याचो तो आमचो सब्जेक्ट. तुमी नास्तिक काय आस्तिक? हांव सामको देवाचो मनीस. हांव देवाक याद आयली म्हणून. देव म्हणजे हांव देवाक मानपी, म्हणजे देव न्हय. तुमी देव म्हणना? हांव देव म्हणना. हांव दामोदराक, महालक्ष्मीक आनी कोणाक सगळ्यांक आमी देवाचे कुळदेव आनी ग्रामदेव सगळे आमी पाळटा. राखणदार विखणदार ते आमचे सगळे आसता, अशें म्हजें म्हणणें. आनी हांव देवाचो म्हणजे देव न्हय अशें म्हणना. देवाक मानपी मनीस सामको असो, म्हणजे सगळे आस्तिक मनीस, नास्तिक न्ही. सगळे कुळाचार मानपी, सगळे कुळाचारांनी म्हाका कसले व्यसन बिसन तसली ना. हांव ते मानना तसल्या व्यसनांनी. सो तुमकां खंयच कसले व्यसन ना, कांय ना. देवूय मानतात? देव मानता आनी देवाचे सगळे करता. भिता कोणाक तुमी? भिवपाक कित्याक? तूं सारको आसा जाल्यार तुका कित्याक भिवपा जाय कोणाक? गरज ना कोणाक भिवपाक. कोणूय कितलोय व्हडलो फुडें केतलोय, कोणी व्हडलो केदोय आयलो जाल्यार तुका भिवपाची गरज ना. तुवें यू शूड बी, तूं जर सारको ऑनेस्ट मनीस आनी तूं जर सारकें तुजें काम करता आनी तें तूं हें करता जाल्यार तुका कोणाकूच भिवपाची गरज. तुमी इतल्यो केसी फायट करतात, केन्ना तरी खीण असो आयला की मातसो भंय दिसला ह्या प्रकरणांत? म्हाका भंय दिसलो. आनी मेन म्हणजे म्हाका फॅमिलीचो सपोर्ट आहा. तो फॅमिलीचो सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार आय वूड हॅव बीन नॉट हियर ओनली. आनी एनीथींग कितें जालें जाल्यार म्हाका तशें प्रेशर येता, धमक्यो येता, कोण येतात, पूण ते सगळें म्हणजे चालूच आसता बाकीचे सगळे. बरें, हांवें सुरवात केल्ली तशी रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार. तुमी अस्वस्थ बीन ना म्हणटा? हांव अस्वस्थ ना. म्हाका कितें दिसलें जाल्यार हांव अस्वस्थ असो जायना. अस्वस्थ कोण जाता? जो कांय करूं शकना तो अस्वस्थ जाता आनी तो येता. हांव करता, लिगली करता आनी हांव जिखता केसी. आतां मिरामारचे 2019 ते सगळे घालपाचे आशिल्ले, ती केस आमी जिखली. दे डिडंट चॅलेंज इट इन सुप्रीम कोर्ट. मिरामार बीच तो हे जावपाचो ब्लू फ्लॅग जावंक ना म्हाका लागून. आनी इट वॉज आतां आसा तसो आहा तो नॅचरल आनी रॉ कसो. ते कितें कितें घालून ते खावपाक सोदताले पळय कोण कोण, ते जालें ना. ते पेटिशन आहा, ऑर्डरी आहा. कितल्यो सुप्रीम कोर्टाक आनी कितल्यो CRZाच्यो हाजे ताज्यो ऑर्डरी आसा म्हज्यो. वी फायट इट. आमी केसी फायट करता. हांव स्वता आर्ग्यू करता. पयशे घेवपाचो प्रश्न हांवूच ड्राफ्ट करता. पयशे कोणाक दिवपाची गरज ना. सो सगळे तुमी ड्राफ्टिंग करता? ड्राफ्टिंग करता, उबो रावता, सगळें हांव करता. ताजेर फूल रिसर्च म्हजो आसता. ते पयलीं रिसर्च करून तुमी करता? हांव करता. जर कोण आयलो तुमचे कडेन की आपल्याक मातशें हेल्प तुमी करता? खंयच्याय मॅटरान? खंयच्या मॅटरान हांव ताजी पयलीं स्टडी करता. मॅक्झिमम हांव पयलो पळयता की तो कोणें ताका धाडला पॉलिटिशियनान, म्हणून हांव चडसो करून तसल्या हाका हांव वचना. कोणाच्या हाका हांव म्हजो विशय घेता आनी करता. हांव ताका कितें करता, तुका जाय मरे, हांव ताका सांगता तूं अमके अमके कडेन तुज्या आदोगादाक घे,
वॉट एव्हर तो ताका आदोगाद खूब आदोगाद बरे आसात ते करतात, पण एकदा घातले की ते सांगता आमी विड्रॉ करप ना. जाल्यार ह्या हेजेर तूं यो नाल्यार येवं नाका. आतां हांवें घातलेले आज पर्यंत कांयच विड्रॉ जावंक ना. विड्रॉ करप म्हणजे तुवें पयशे काडले अशें लोकांचें म्हणणें, आनी इट इज करेक्ट. सारके बीन ते सारकें ते विड्रॉ केले तुवें पयशे काडले. तुम्ही आज पण खंयचीच withdraw विड्रॉ करूंक कांयच ना. करू ना. ना. तुमच्या हेचेर फॉर्म आसा. फॉर्म आसा, खंयचीच विड्रॉ करना. वी गो थ्रू टील द लास्ट. तूं मागीर ते कोर्ट आमचे डिसमीस करता नाल्यार कोर्ट एग्री करना. ते आमचे डिपेंड अपॉन अवर हे. कित्याक एक एकदां जजांक पडटा, एक एकदां पडना, तशें आसता. बरोबर. लास्ट प्रश्न, कितें मेसेज गोंयकारांक खातीर? कित्याक तुमी एक फायटींग स्पिरिटान झगडटा. तुमी म्हटलें तशें आपूण केन्नाच अस्वस्थ बीन जायना. सगळ्यांनी गोंय राखपाक झगडूंक जाय. फुडल्या जनरेशनाक कितें तरी दवरूंक जाय. आतां जर आमी अशें खंय रस्त्यार बिस्त्यार बांदपा लागले, कोणूय खंय बांदतले आनी कितें जातलें, आनी मागीर अनार्की जातली. आमकां ट्राफिकाकूय गाडयो वचपाक जाय. तुवें रस्त्यार हाडलेले, यू हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. तूं सगळी तुजी लायसनां घेवन घर बांदता, त्या लागून आमकां सरकार केला. अशें न्ही एकूच करून तूं भितर सरलो आनी सगळें केलें, तशें जावपा जायना. प्रत्येकान पाळपा जाय. आमी लायसनां घेत. ऑनेस्ट मनशाक हांगा कितें आसा, सिंपल गोश्ट आसा, तूं एनक्रोचर, तुका रिवॉर्ड दिल्ल्या भशेन. आनी जो ऑनेस्ट मनीस गोंयकार, तो आतां गव्हर्मेंटान कामां करता नाल्यार खंय करता, तो आपले इल्ले जोडटा, तातूंत लोन काडटा, तातूंत घर बांदता, तातूंत भुरग्यांचे हे करता आपली, आनी नवो येता फाल्यां करता आनी जागो खावन वता. तसलें उपकारचें ना. सो वी वील फायट फॉर दॅट, आनी वी वील स्टँड बाय अ कॉमन मॅन हू इज अ ऑनेस्ट मॅन, आनी वी वील गो अगेन्स्ट एनक्रोचर्स, आनी वी वील डू. कोणूय आम भिना ते. सर, तुम्ही टायम दिलो तुमच्या ह्या बिझी शेड्युलान भितर, आनी मनांतल्यान गजाली तुमी उक्त्यो केल्यो, आनी खूब प्रश्न आशिल्ले ते आमी तुमकां विचारले, तेच्यो जापो बऱ्यो तुमच्या स्वभावा प्रमाण तुमी दिल्यो. त्या खातीर आमी द वॉयसाच्या वतीन, आमच्या व्ह्युअर्साच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, आनी हांगाच थांबता. थँक्यू. तुम्ही पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.